सल्लागाराच्या चुकीच्या सल्ल्याक लागून स्मार्ट सिटीच्या कामाक कळाव जालो, पूण स्मार्ट सिटीचें 90% काम पुराय जालां अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्मार्ट सिटीच्या कामाची पळोवणी केले उपरांत सांगलें. पणजेकारांक स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून खूब त्रास सोंसचे पडले, देखून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी खंत उक्तायल्या. सगळ्यात पयल्यात पयली सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आनी रोड्स हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली. Total manhole 251 manholes, okay, 3.5 kilometres road आमी घेवनूय कंप्लीट केला. पायपलायन आनी रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले. ह्या विकास खातीर सांगता, कशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यान घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो सर्विसीस परत सगळ्या गटारांनी मेन हातूंतल्यान घातलेल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपा खातीरच स्मार्ट सिटीचें काम सुरवात केल्लें. जशें थोडेशें कन्सल्टेशनाचें प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचें फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो, कामाक थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हणजे स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला. हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो, ओके, सिवरेज वर्कींग फोंतिनास, परत आसतलो जे मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यांत पयलीं व्हडलें काम जें आसा पयलीं सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां. प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्ली पयलीं तितकें सगळें कंप्लीट जालां. ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल्स घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल्स घातले आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला, जेन्ना हावज कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय. हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तेंच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन बेगिनात बेगीन घेवपाची गरज आसा, जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन जी स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चॉकअप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जावचें ना. कारण आतांची सिवरेजी पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्या त्यो रोडाच्या पोना घातलेल्यो आसा आनी गटारां थोडीशी वयर आसा. त्या खातीर पणजेकारांनी सहकार्य करून ताका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. एक्चुअल जें काम आसा पळय न्ही हें प्रॅक्टिकली न पळयता हांव खंत व्यक्त करता, म्हाका दुख्ख आसा पणजेकारांक स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर बरोचसो त्रास सहन करचो पडलो ना म्हणना, ताच्या बद्दल हांव दुख्खय व्यक्त करता. बट फुडल्या 25 वर्सांक जर बरें मेळटलें आसत जाल्यार ताच्या खातीर थोडेशे कश्ट आनी दुख्ख तेंच्यांनी, थोडोसो बिजनेस लॉस तेंच्यांनी सहन केलो त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. बट इन फ्युचर तांकां अशा पद्दतीचे खंयचेच रोड बंद दवरून आमकां त्रास करपाचे ना किंवा कोणीच कोणाक मुद्दम त्रास करूंक ना. आमचे त्रास करपाचें इंटेन्शन ना आनी सरकारान तर स्वताहून मुद्दम त्रास करूंक ना.